नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमगेले स्वागत करता। अंगारिका संकष्टी निमित्तान अनेक भागात गणपती देवस्थानाक भक्तगणाली गर्दी दिसून येयली। कारवार तालुक्याच्या अमदळ्ळी श्री वीर गणपती देवस्थानाक मंगळवाराक विविध धार्मिक कार्य झाले। अंगारिका संकष्टी हिंदू धर्माच्या धार्मिक सणा भितर एक जावन आसा। अंगारिका संकष्टीची सगळी धार्मिक पद्धत पालन केल्यार 16 संकष्टी केल्ल्यासारखे समान। त्याका लागून जास्त लोक अंगारिका संकष्टी दिवस लागीच्या श्री गणपती देवस्थानाक भेट देऊन विघ्न विनाशकाली पूजा, अभिषेक आणि इतर सेवा समर्पित करतात। कारवार शहराच्या सिद्धिविनायक देवस्थान, हब्बोडाच्या श्री गणपती देवस्थान असे सगळे श्री गणपती देवस्थानाक भक्त लोकांना भेट देऊन येऊन आज सेवा अर्पण करून येऊन धन्यता भाव व्यक्त केले। बेळगाव शहरात खूप प्रमाणात पाऊस पडून वारे येयल्यान खूब इतले वाहनाक नुकसान झाले। बेळगाव शहरात पावस सद्दी हाजरी दितेत आसा। सोमाराक दनपारा सुमार 1 तास पावस पडिल्ल्यान नागरिकांक त्रास काडचे पडले। खूब कडेन वाऱ्यान रूख पडून वाहनाक नुकसान झाले। बेळगाव सिव्हिल हॉस्पिटल रस्त्यार आशिल्ले हिरो शोरूमा मुखार एक रूख पडून वाहन इतलेतनी मनीस सुद्धा जखमी झाले। शोरूमाचे फुडें आशिल्ले खूब इतले बाईक, स्कूटर पाड झाले। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल। अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा। अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार। बीजेपी ग्रामीण मोर्चा वतीन पोषण अभियान कारवार तालुक्याच्या चेंडिया अंगणवाडी केंद्रात झालो। ग्रामीण महिला मोर्चा अध्यक्ष साक्षी हारवाडेकर हेमगेल्या हाजरेत ह्या कार्यक्रमात अंगणवाडी कार्यकर्ता मुक्ता नाईक, लता कळस, प्रियलता नाईक, मधुश्री नाईक, रेश्मा गुनगी, भाग्यश्री भंडारी, नागवेणी गुनगी आणि अंगणवाडी सहाय्यकी प्रमिळा तळेकर हेमका सत्कार केलो।
BJP ग्रामीण मंडळाचे कार्यकर्ता आणि इतर सगळे उपस्थित आशिल्ले. कॉन्ट्रॅक्टर संतोष पाटील आत्महत्या प्रकरणात आपादीत आशिल्ले माजी मंत्री KS ईश्वरप्पा हेमी आपले संकश्ट निवारणे खातीर आता देवाल फुड्यान गेलात. मंगळवाराक पत्नी आणि पुत्रा समेत गोकर्ण, महाबळेश्वर आणि श्री महागणपती देवस्थानाक भेट दिवन येवन देवाले दर्शन घेवन पुजा केले. मंगळवाराक गोकर्ण येयले माजी मंत्री KS ईश्वरप्पा अंगारिका संकश्टी आशिल्ल्यान श्री महागणपती देवस्थानात संकश्ट निवारणे खातीर पुजा केले. नंतर श्री महाबळेश्वर देवाले दर्शन घेवन आत्मलिंग पुजा केले. आपल्या कुटुंबा समेत येयले माजी मंत्री KS ईश्वरप्पा हेमका स्थानिक BJP कडच्यान साथ मेळ्ळो. ग्रामीण सुदारण मंत्री आशिल्ले तेन्ना गोकर्ण कोटीतीर्थ तळे स्वच्छ करूंक अनुदान दिल्ले ईश्वरप्पा हेमी गोकर्ण भेट दिल्यार बी कोटीतीर्थ कामगारी पळोवंक गेले ना. खासगी भेट म्हणून घेवन पत्रकारा बरा बी उलयले ना. तेमी गोकर्णच्यान कोल्लूರು मुकांबिका देवस्थानाक वचूंक गेले. ದಯಪಾಲಿಸಿ ಪುನಃ ನಮ್ಮ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ನಿನ್ನ ಸೇವೆ ಮಾಡುವಂತಹ ಶಕ್ತಿ, ಭಕ್ತಿ, ಬುದ್ಧಿ, ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ನಿರಂತರವಾಗಿ ಪ್ರಜೆಗಳ ಸೇವೆ ಮಾಡುವಂತಹ ಸ್ಥಾನ ಸಿಗಬೇಕು ಅಂತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಕೇಳ್ಕೊಂಡು 3 हॉर्नबिल पक्षी मातयेत खेळतेत आशिल्ले अप्रूप दृश्य जोयडा तालुकाच्या काळी न्हंयच्या किनाऱ्याचेर पळोवंक मेळ्ळे आणि हे दृश्य आता खूप व्हायरल जाला. जोयडा काळी न्हंयच्या किनाऱ्याचेर जास्त पळोवंक मेळची हॉर्नबिल पक्षी आंगाचेर माती ओडून खेळतेत आशिल्ले. एकमेकाचेर माती ओडून भुरगेपण करतेत आशिल्ले 3 हॉर्नबिल पक्षीलो व्हिडिओ स्थानिक एक व्यक्तीन आपल्या मोबायलात चित्रण करून घेवन आता तो सोशल मिडियात व्हायरल जाला. हॉर्नबिल पक्षी ताती घालचे वेळाचेर अशे मडबात करचे सामान्य उरता, पण हे पळोवंक मेळचे अप्रूप. काळी न्हंय किनाऱ्याचेर जास्तीत जास्त पळोवंक मेळचे हॉर्नबिल पक्षी प्रवासी लोकांक आकर्षित करतात. हॉर्नबिल पक्षी पळोवचे खातीर खूब प्रवासी जोयडाक भेट दितात. आता हो व्हिडिओ सोशल मिडियात व्हायरल जाल्ल्यान जास्त प्रवासी हॉर्नबिला खातीर येवची शक्यता जास्त आसा. आयज येतात न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.